चड वेळ घेना सगळ्यांनी सगळें सांगलां आनी हांव तुमकां डेली मेळटा इतलेंच सांगता की BJPन एक बरी मोठी फॅक्टरी चालू केल्या ती फॅक्टरी म्हळ्यार म्हजें नांव घाण करपाचें म्हणजे आतां हांव हांगा आसा जाल्यार हांगा आनी एक न्यूज आयल्या की खंय म्हजेर कितें खंय गोवा क्रिकेटीचे कितें स्कॅम घाला आनी पयशे कलेक्ट करतले म्हणून सो काल कितें केलां कितें की हांव देवळां मोडटलो म्हणून आनी कितें केलां की आनी म्हणजे क्रिस्तांवां सांगता भाटेकार जिखतलो BJPन वतलो मुसलमानां सांगता हांव RSS हिंदू सांगता हांव फक्त मुसलमान क्रिस्तांवां सपोर्ट करतलो म्हणून सो इतले घाण राजकारण हे BJP करपाक लागल्या आतां हांवें आनी एक न्यूज आयल्या म्हणजे स्कॅमाचेर कितें हांवें स्कॅम केला म्हणून काल आनी एक न्यूज आयल्या फाल्यां आनी कितें येतलें ही न्यूज फॅक्टरी करपाक BJPन मोठी कंपनी काडल्या सोशल मिडियाची आनी ते फक्त आमचें नांव घाण करपाक पण म्हाका खबर आहा देव आहा आनी देव दाखोवन दितलो की जितले म्हाजी बदनामी करतले तितलें आमचें नांव जातलें आनी आमी तितले फुडें सरतले आनी आमी तितलें बरें काम करतले हांव इतलेंच सांगता की आमी सगळ्यांक सोशल मिडिया धाडूंक मेळना सोशल मिडिया सांगपाक मेळना पण हे कंटिन्युअसली आमचेर फेक सगळें चलता ते चलत उरतले ताजेर कोणें बळी पडची न्ही आमची जी कामां आहा ती आमी तुमच्या खातीर आसा ती सदांच केल्या सदांच करतले म्हाका खबर आहा की ह्या घरांनी हांव मिनिमम 50 तरी पावला सो आनी हांव चड काय उलयना तुमी सगळ्यांनी काँग्रेसीच्या हातार सिंबॉल आमच्या सिंबॉलाक घट धरचे एक मत भायर वचपाक जायना इलेक्शनाच्या 3-4 दिसा पयलीं आनी कितें म्हजेर केस घालपाचें म्हणून हांवें विकल्या काय प्रॉब्लेम ना आमी भिना आनी हांव फाटीं सरचो ना लोकांक जर दिसता कोणाक कितें भंय घालतले आनी आमी मातशे भितले जे जितले भंय घालपाक पळयतले आमी तितलें काम करतले आनी तितले भितले इतलें सांगपाक गेल्यार हांव हांगा आशिल्ले आमचे राजेश बाब बेरेकार हांच्या मनांतल्यान आभार मानता की मोठ्या मनान ताणें आमकां आदार दिलो आनी हांगा आशिल्ले सगळ्यांचें नांव घेना हांव चड पण सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आमचे जे कोण पयलींचे आनी आतांचे जे जे कार्यकर्ते निश्ठेन काम करता तांकां थँक्यू म्हणटा आनी आमदार सराक जो ऑल द वे हॉल्दोनच्यान आयल्या आमच्या खातीर फॉर्म भरपा टायमार 3दा ते आयले ही इज रियली वॉन्टिंग अस टू मेक अ विक्ट्री इन पोंडान 2027 आमी फुडें सरपाक हांगा आयिल्ले सगळ्या कार्यकर्त्यांक परत देव बरें करूं म्हणटा आनी खंयच्याच न्यूजार वचूं नाका कित्याक म्हाका खबर आहा BJPची लेवल डावन जायता आनी इतली बुरशी आमचे न्यूज करता पण काय भिवपाची गरज ना हाजो मिनींग इतलेच आहा की सेंटराक होम मिनिस्टर BJPचो गोंयान होम मिनिस्टर BJPचो पण तांकां चोर म्हणून हांव आतांच कळ्ळो 10 दिसान इतले दीस न्हिदिल्ले सो अशें न्हिदिल्ले गव्हर्मेंट आमकां नाका काँग्रेसच्या बरें गव्हर्मेंट हाडया आनी चोरसां बी धरया इतलेंच सांगता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमचो असोच आशिर्वाद तुमचो असोच प्रेम तुमचे अशेंच मोग आमचेर आसचे आनी सगळ्यांचे आमी बरें करपाक सदांच तुमच्या फाटीं उबे आसतले देव बरें थँक्यू सगळ्यांक गुड इवनिंग आयज एक कॉर्नर मिटींग काँग्रेसची आयोजीत केल्ली आसा डॉक्टर केतन भाटेकार एका सपोर्ट तुमी सगळ्यांनी दिवपाक तुमी जाणा की 9 तारखेर हें बाय इलेक्शन आसा आमचो आमदार आसलो पयलींचो रवी तो मरोन हें इलेक्शन आमचेर आतां हें जाल्लें आसा आनी ताका लागून काँग्रेस पार्टीन डॉक्टर केतन भाटेकार हेका तिकेट दिल्या आनी हांव तुमचे कडेन मागता की सगळ्यांनी तुमी ताका 9 तारखेर मतदान करून ताका सपोर्ट करचो